कुरितकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 15वो आविसूर. मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण. जेजू पुनर्जिवंत जाला. भावां भयणींनो, हांवें तुमकां परगट केला त्या शुभ वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करता. तेंच तुमी मानून घेतलां आनी थीर बावाडतान तें तुमी सांबाळटात. ताचेच वरवीं तुमकां तारण मेळटा. कसलोच ओर्त दिवन तें हांवें तुमकां परगट केलां, तोच ओर्त धरून तें तुमी सांबाळटात न्हू. नाजाल्यार भावाड धरून कसलोच फायदो ना तुमकां. बरें तर म्हाका परगट केलां तशेंच हांवें तुमकां चडांत चड म्हत्वाचें परगट केलां तें हें की पवित्र पुस्तकां प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां पासून मेलो आनी ताका निकिपिलो आनी पवित्र पुस्तकां प्रमाणें तिसरे दिसा देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तो केफासाक आनी उपरांत 12 दिश्टी पडलो. त्या उपरांत एकाच फराक 500 चोडां आमच्या भावा भयणीक तो दिश्टी पडलो. आतलीं चड जाणां अजून जिवी आसात, पूण थोडीं मरून गेलीं. मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगल्या धर्मदूतांक. नोयपूण पवित्र सभेंत जेजूचे आनी शुभ वर्तमानाचे उर्बेवंत परगटणार. सगल्या फाटल्यान म्हाकाय ह्या अवचितूच बळान जल्मा हाडलोल्याक तो दिश्टी पडलो. धर्मदूतां मदें सगळ्यांवन हांव हीन हलको देवाचे पवित्र सभेक हांवें धुमाळो दिलो देखून म्हाका धर्मदूतांचें नांव पुर्यान फावना. पूण देवाच्या फुंक्याच्या देण्यान हांव खरो धर्मदूत आनी ताणें म्हाका फाव केल्लें देणें निर्फळ जावंक ना. परतेंच जाल्यार हेरां सगळ्यां परस हांवें अदीक चड वावर केला. खरें म्हणल्यार हांवें न्हय, पूण म्हजे सवें आसा त्या देवाच्या देण्यान. पूण गरजेचें तें हें, तें जावं वो हांव जावं अशेंच आमी परगट करता आनी अशेंच तुमी बावाडतान मानून घेतलां. क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण आमी परगट्टा. जाल्यार मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण ना म्हूण तुमचे मदलीं थोडीं जाणां सांगतात तें कशें तर? मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण नाच जाल्यार देवान क्रिस्ताकूय पुनर्जिवंत करूंक ना. आनी क्रिस्ताक देवान पुनर्जिवंत करूंक ना जाल्यार आमची परगटणी पोखळ आनी तुमचो भावार्थूय पोखळ. इतलेंच न्हय, आमी देवाचे खोटे साक्षीदार म्हूण सांगचें पडलें. कित्याक देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केला म्हूण आमी साक्षी दिल्या, पूण मेल्ल्या मनशांक देव पुनर्जिवंत करचो ना म्हूण. खरें जाल्यार देवान क्रिस्ताकूय पुनर्जिवंत करूंक ना अशें म्हणचेंच पडलें. म्हणटच देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केला म्हूण सांगून
आमी दिल्ली साक्षी देवाचेर आड साक्षी जाली. दुसरी सांगता मेल्ल्या मनशाक देव पुनर्जिवंत करचो ना म्हूण. खरें जाल्यार क्रिस्ताकूय देवान पुनर्जिवंत करूंक ना. आनी देवान क्रिस्ताक पुनर्जिवंत करूंक ना जाल्यार तुमचो भावार्थ सारको निर्फोड. तुमी अजून तुमच्या पातकांनी आसात. म्हणटोच जी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मेल्यांत तांचो इबाड जालो. क्रिस्ताचेर आमी दवरता तो बरो वासो फकत ह्या जिविताक आमकां फायद्याचो जाल्यार सगळ्या मनशांवन आमी अदीक धोळ दिली. पूण सत्य हें क्रिस्त मेल्ल्या मदलो मालगडो म्हूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. कित्याक जशें एका मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणूय येता. वय जशें आदामा सवें सगळीं मरतात तशेंच क्रिस्ता सवें सगळ्यांक देव पुनर्जिवंत करतलो. पूण सगळीं देवान थारायिल्ल्या क्रमा प्रमाणे पयलो मालगडो म्हूण क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगळीं, उपरांत संपाडणी तेन्ना तो सगळ्या प्रधानांचो आनी सगळ्या अधिकाऱ्यांचो आनी प्रवाद्यांचो भस्म करून राज देवाचे आपल्या बापाचे हादीन करतलो. कित्याक देवान सगळ्या ताच्या दुस्मानाक ताच्या पांयां तळा घाली पुर्यान क्रिस्त राजवट चलयतलो. ही देवाची येवजण. भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हळ्यार मरण. खरेंच पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी देवान सोगोट ताच्या पांयां तळा घाला. सोगोट ताच्या पांयां तळा घाल्लें आसा म्हणटना पवित्र पुस्तक देवाक मात भायर दवरता. कित्याक ताणें की सोगोट क्रिस्ताच्या पांयां तळा घाला. सोगोट ताच्या पांयां तळा घालून जाल्या उपरांत तोच पूत आपल्या पांयां तळा सोगोट घाला ताचे आधीन म्हणजे आपल्या बापाचे आधीन आपणाकूच करतलो. हे परी देव एकलोच एकलो आपुणूच जातलो सगळ्या सर्वांची भरती आनी संपाडणी. नाजाल्यार मेल्ल्या खातीर स्नान घेतात तांकां कसलो फायदो आसा जायत? देव जर मेल्ल्या मनशाक पुनर्जिवंत करचोच ना तांचे खातीर कित्याक म्हूण स्नान घेतात? आमी जाल्यार कित्याक म्हूण आमी घडयेचे घडये संकश्टांनी जियेता. भावा भयणीनो, आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता सवें तुमचे खातीर जो म्हाका अभिमान भोगता ताच्यान सोपूत घेवन हांव तुमकां सांगतां, दर दिसा मरणाच्या संकश्टान हांव आसां. फकत म्हजें मनशा सैबाचें बळ दाखोवंक एफेजांत त्या सावजां कडेन हांव लढाय करूंक पावलो जाल्यार कसलो फायदो मेळ्ळा म्हाका? देव जर मेल्ल्या मनशांक पुनर्जिवंत करचो ना पवित्र पुस्तकार मेळटा त्या उतरा प्रमाणे बरेंच खावया आनी पियोया, कित्याक फाल्यां आमी मरतल्या. फसनाकात, खोट्या सांगात्यांक घेवन भोंवशी, तुजेंच बरें जिवीत पाड करशी. उठात, सोयराणार येयात आनी तुमची वांकडी वाट सोडून दियात.
तुमचे मदल्या थोड्यांक देवाची सारकी वळख ना. लॉस तुमकां, पूण हें तुमकां हांवें सांगचेंच पडटा. पुनर्जिवंतपण कशें जातलें? पूण कोण कोण अशें म्हणटीत? मेल्यांत तांकां देव कशी पुनर्जिवंत करतलो? कसली कूड घेवन ती परती येतलींत? हारे पिश्या, जें बी तूं ओंपताय तें मेल्या शिवाय ताका नवो जीव मेळना. तूं ओंपताय तें बी मागीर दिश्टी पडटलें तें न्हय, पूण फकत बी म्हणुया, गोवाचें वो आनीक कसलें. त्या भायर त्या बियाक देव आपणेच थारायलां तशें आंग दितलो, आनी दर एका जिन्साच्या बियाक आप आपलें आंग. सगळें मांस एकूच मांस न्हय. मनशाचें मांस एक, मनजातीचें मांस दुसरें, सुकण्याचें मांस वेगळें आनी मासल्यांचें आनीकूय वेगळें. पृथ्वेर कुडी आसात, तशेंच अंतराळारूय कुडी आसात. अंतराळावेल्या कुडीक सुंदराय आसा ती एक, आनी पृथ्वेर आसा त्या कुडीची सुंदराय वेगळी. सुर्याचो पोरजोळ एक, चंद्रिमाचो पोरजोळ दुसरो, आनी नखेत्रांचो पोरजोळ अजून वेगळो, आनी नखेत्रां मदीं पर्यान पोरजोळ वेगळो वेगळो. आमचे कुडीच्या सैबाची गोत पुनर्जिवंतपणान आमचे कुडीची गोत. मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणूय तशेंच. बियां वरी आमी वोंपतांव ती कूड विनाशी, देव वयर काडटा ती अविनाशी. आमी वोंपतांव तें हीण ओलकें, देव वयर काडटा तें मोहिमेन बोल्लोलें. आमी वोंपतांव तें असोक्त, देव वयर काडटा तें सक्तिवंत. आमी वोंपतांव तें एक सैबाची कूड, देव वयर काडटा तें पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवी जाल्ली कूड. सैबाची एक कूड आसा, तशीच पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवी जाल्ली एक कूड आसा. पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे पयल्या मनशाक आदामाक देवान एक जिवो मनीस केलो. निमाण्या आदामाक ताणें जीव दिवपी आत्मो केलो. पूण पयलो आयला तो पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवो जाल्लो मनीस न्हय, पूण फकत सैबाच्या जिवान जिवो, उण्या मोलाचो तो. उपरांत की तो अदीक म्हत्वाचो आयलो, पवित्र आत्म्याच्या जिवान जिवो जाल्लो मनीस. पयलो मनीस जमनींतावन घडलोलो तो मातयेचो, दुसरो मनीस सर्गीचो. जसो तो पयलो मातयेचो तशी मातयेची ती ताचे सारकी, आनी जसो हो दुसरो सर्गीचो तशी सर्गीची ती हाचे सारकी. म्हणटच जशें आमी मातयेच्या मनशाचें सारकें घेवन आयल्याव, तशें सर्गीच्या मनशाचें सारकें घेवन सारकें आमी घेतल्याव. भावां भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें: आमच्या मासा रोगताक देवाच्या राजाचें दायज जोडूंक तांक ना. विनाशी सैबाक अविनाशीपण जोडूंक शक्ती ना. आयकात, हांव खबर हाडटां ती एका गुडाट स्वताची. आमी सगळीं मरची नांव
पूण एके घडये भितर दोळो भिटपिट्टा म्हणसर निमाणे तुतुरेच्या सादार देव आम्हा सगळ्यांचे रुपांतर करतलो. तर एक तुरतुरी वाचतली आनी मेळ्या मनशाक देव अविनाशी सैमान पुनर्जिवंत करतलो आनी अशें तोच आमचें रुपांतर करतलो. कित्याक विनाशी तें अविनाशी जावचें म्हूण आनी मरून वेता तें अमर जावचें म्हूण देवाची खोशी. देव आमकां फावो करता त्या जैताचें स्तुती गीत. विनाशी तें अविनाशी जाल्या उपरांत आनी मरून वेता तें अमर जाल्या उपरांत पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें उतर घडोवन येतलें. जैत मेळ्ळें मरणाचो भस्म जालो. ए मरणा तुजें जैत खंय आतां? ए मरणा तुजें कूस खंय आनीक उरलां? मरण हाडटा तें कूस म्हळ्यार पातक आनी पातकाक बळ दिता ती सुमोर्त आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं देव आमकां जैत दिताच. तर देवाक आमचो दिनवास गावया. म्हणटच म्हज्या भोव प्रितीच्या भावां भयणीनो, सदांच घट रावात, थीर रावात, अदीक अदीक उर्बेन सोम्याची सेवा करीत रावात. तुमचो कश्टी वावर सोमी भोव फळां बरीत करतलो म्हूण मनांत दवरात. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.